हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक गोंयकारांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलान. आनीक सगळे तुमी कशे आहाय? बरे आहाय न्हू सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरीं आसतलीं म्हणून. आनीक सदां भाशेन तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनीक सावूद आनी सुसेग तुमगेल्या घराचेर पडल्या म्हूण देवाक मागता. आनी तेच भाशेन आख्या संवसाराचेर सहजकाय येयल्या पूण. आतां मुगे दुसरो विडियो चालू करचे फुडें एक प्रश्न आहा, एक क्वेश्चन आहा मुगे तकल्यान सदांची घुंडत तें हांव तुमचे मुखार दवरतां. आनीक तेजे वयर तुमगे कमेंट कितें आहाय तें तुमी म्हाका सांगाय. हांव तें क्वेश्चन आख्खे इंडियेन न्हू आमगे चड आमगे गोंयकारांक तें हांव तुमचे मुखार दवरतां. आनी तें तुमकां कशें लागोलें मुगे क्वेश्चन तें तुमी सांगोचें आनीक कमेंटाक. आनीक तें म्हाका सदांच सतायता तें क्वेश्चन. पूण म्हाका कितकोन विचारप, कितकोन सांगप तुमकां तें क्वेश्चन कितकोन विचारप तें म्हाका समजोंक येवना. पूण तेर आसतना तें मुगे तकल्यान सदांच म्हाका खाता तें विचार म्हूण म्हाका मुगे आत्मा म्हाका सांगता तुमकां तें विचाराय म्हूण, म्हणजे तें क्वेश्चन तुमचे मुखार दवर म्हूण. म्हाका त्या खातीर हांव तें विचारतां. कित्याक म्हाका मुगे कितें आहा, मुगे सदांच म्हाका कितें दिसता तें हांव सदांच हें कोतां. मुगे भितर म्हाका आत्मा कितें सांगत ते प्रमाणे हांव चलतां. आनीक तें क्वेश्चन म्हळ्यार अशें आहा, आतां आमगेले गोंयचे आमी गोंयचें उलया, यार भायल उलयच न्हू. गोंयचे आमगेले 40 आमदार MLA आहाय, CM आहा. पूण म्हाका हेंच दिसता ते सदांकाल हिंग संवसारां रावों येयले काय दिसता. तुमी कडेन अजाप जातलें मुगे हांव उलयत कितें उलयता काय म्हूण. म्हाका चिंतन येता कित्याक तेमगे कर्तुबां, तेमगे एक्शन, तेमगे एटिट्यूड प्रमाणे, तेमगे कोरणी प्रमाणे ते सदां हिंग संवसारां रावों येयले काय दिसता. हांव तेमचे एगेन्स्ट उलयना. हांव देवाक मागोतां तेंकां बरी भलायकी, आमगे 40 आमदारांक, गोंयकारांक आनीक CMांकूय बरी भलायकी आनीक बरें तेंकां गिन्यान दिवचो, तेमगे गिन्यान उजवाडूं लोकां खातीर तेंकां इंचून काडय लोकांनी. त्या खातीर लोकां खातीर तेमी वावरों जाय, तें मुगे चिंतप. म्हळ्यार एक पाट म्हाका चिंतन येता ते संवसारां रावोंकूय येयले काय अशें जाता तेंगे कर्तूब प्रमाणे. कित्याक सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिसां आहा ते सकयल सयत वयर सयत एक बर्थ सर्टिफिकेट घेतले पयशे मागताय. आनी गव्हर्मेंटागे पागार तुमी घेताय, तुमकां लोकांनी विंचून काडल्याय. कित्याक लागून विंचून काडल्याय? लोकां खातीर न्हू, तुमगे बोड्स भरपाक. पूण एक मोतीन दवराय, सगळे मरपाकूच येयल्याय. तुमी आतां कितू वर्स जियेतले संवसारांक? सगळे हांव लागून म्हजे लागून हांव कोंत कोतां, हांव भायर दवरना म्हाका सगल्यांकूच. आनी मेन म्हणटा आमगेले ते अशें करून गव्हर्मेंट ऑफिसांक काम कोताय ते 40 आमदार आहाय ते CM आहा तो. तुमी संवसारांक कितू वर्स रावों येयल्याय? तुमी कोताय ते भाशेन तुमी संवसारांक रावों येयल्याय? तुमी पुंजान ही वतले सांग म्हाका. तुमी लोकांनी विंचून काडले, लोकां खातीर वावऱ्याय. देवा बरें तुमकां बरें आसतलें. सगळीं हिंगा दोन वचपाचें. पूण सांगता एक सांगत तें मोतीन धरय, तुमी पळय अशें करून पयशे कोताय न्हू ते तुमी खावपा पावपा तुमगे पयशे कॅश वयतले तें तुमकां खबर आसच ना. हांव एगेन्स्ट उलयना, हांव कितें सत आहा तें उलयतां. मुगे हें सत सारकें ना जाल्यार तुमी म्हाका कमेंटान सांगोचें. मुगे व्ह्यूवर आहाय तुमी, सबस्क्रायबर आहाय तेमी सांगोचें. कित्याक हें क्वेश्चन म्हाका सदांच सतायता यूट्यूबाचेर म्हाका विचार म्हूण. आनी त्या खातीर हांवें घटसाण घेवन हांव हें विचारतां. हांव तेमचे 40 आमदारांचेर आनी CMांचेर हांव एगेन्स्ट ना. पूण हें हांव विचारतां तुमी संवसारां रावों येयल्याय, रावोंकूय येयल्याय संवसारांकू हें दिसता तुमकां? तुमी कोताय ते भाशेन दोंगर कातून हायले तुमी, हें कोन्न हें केलें. पूण ते पयशे बऱ्या पडनाय.
हें तुमी विसरत हाय. तुम कितलेय पूण जाय पयशे ते खंयच्यान वयता ते तुमकां कांयच कळपाना. हें हांव तुमकां 100% बरोवन दिता. आं तुमगे भुरगीं हाच्या पावपानाय ते पयशे आनी तुमी बी सारके हाच्या पावपानाय. आनी चोया दोळ्या मुखार चोया कितें घडटा तें. तुमकां हांव म्हणा सगळें तुमकां हिंगाच मेळटलें आनी वदां मेळ्ळां तेंगे फारीकपण तेम दिलां. जाण एकल्यागे झोटी जाण एकल्यान फारीक करूंक पडटी. ती कशी चुकना म्हाका वा तुका कोणाक जावं ती कशी चुकना. जाण एकल्या गेली हिसाब जाण एकल्यान दिच्या पोटाच. त्या खातीर तुमकां लोकांनी हिंचून काडय न्हू. हांव तुमकां मागोता लोकां खातीर वावराय कितें आहा तें बरें कराय. तुम ते अदमाला ते रस्ते कोताय आं ते टेंडर हें कोताय टेंडर कोणा मेळटा तेका तेको तुम पयशे घेताय भितरल्यान. आं आपूण तुका टेंडर पास करून तुका दिता म्हूण आनी तेशें करून तुमी तेंका दिता आनी ते मागीर अदवालान कोताय कित्याक तें वत पयशे ते तुमकां दिताय. ते हुंच कोतले मागीर तो रस्तो सारको ते मागीर अदमोलान करचें पडटा. कितें माती आनी कितें गोबर घालून मिक्स करून आनी ते 2 दिसांनी मागीर ते कोण पडटाय हांगा पावस झळ म्हणटरीच. आं तें जावपा शकना न्हू. आं तुमी लोकांक गेले पयशे मेहनती पयशे तुमी वेस्ट कोताय अशें करून. आं कितें करून तुमी म्हाका दिसता तुमी कितें करून हें दिसत तें म्हाका कांय समजी कांय मेळना. तुमी कितें करूं अशें चिंताय गोंयचें. आं तुमकां खरें गोंयचो मोग घाल्यार तुमी अशें करपा न्हू. म्हाका दिसता मुगे हाचे प्रमाणें तुमी खरें गोंयचो मोग घालो जाय तूं जावं रस्ते कितें तुमी स्ट्रिक्टली तुमी सारकें बरें करून उडोवपाचें आनी सगळें कितें करता तें बरें करपाचें. लोकां कडेन पयशे घेवन तुमी काम करपा न्हू. भायल वयर सयत येताय तेंगे रोखडे घरा प्लान बिलान रोखडे पास जाताय कॅश पास जाताय ते. आनी आमी कोण गोंयकार आहाय तेंगेले रात दीस झोरो पडा ऑफिसान तुमगेले आज यो फाल्यां कितें फायल मेळना कितें तें मेळना कितें तें मेळना कितें तें मेळना. एक तुमी एक्सक्यूज दिताय लोकांक. आं पूण उलयता आनी तुमी भांगरा उतर उलयताय पूण कोरीन तुमगे देंवचारा कोरिल्लें आसताय. चोय कोताय तें चिंतून कोराय. आं एक दीस सगळें मरपाचें. तुम राव येयले ना तुमच्या हेंचे तुमी कोताय ते भाशेन राव येयल्ले हांवें कोताय तुमी संवसारांत कोण राव येयलो ना. कोण जाता तो जोलोम दिता तो मनीस वताच. एक दीस मरण आहा सगल्यांक. आं कितें कोत तें बरें कोरया आनी वसाय. लोक तुमकां फाल्यां उडगास कोतलो आनी देवा बरें तुमकां जागा आसतलो. आं मुगे हें वायट लागलो जाल्यार हांव तुमकां सॉरी म्हणटा. पूण हांवें कितें मांडिल्लो न्हू ही क्वेश्चन मुगे तकल्या सारकें हसतालें जायते फावटी हसतालें. पूण देखून हांवें तुमच्या मुखार मांडिलां. हें हांव कितें रॉंग उलयलां वा रायट उलयलां तें तुमी सांगोचें पब्लिकान. आं आनी हांव देवाक मागोतां 40 आमदारांक आनीक CMाकूय देवान तेंचें मन उजवाडाय आनीक तेमकां बरें करून लोकां काम करपा तेंकां देवान ताकद दिची आनी तेंगेलें मन बदलोचें. कितें वायट करता तें बरें करपाक तेंकां देवान बरे भाशेन हें करचें. हें मुगेली मागणी स्पेशल मागणी. हें मुगेली 40 आमदारांक आनी CMाक तेमी आपल्यागेलें मन बदलून लोकां खातीर वावरूं. आं न्हू सगळें दोगोर कातून आमगे गोंयचें नांव आख्खें गोंयचें हें निसणटण करपा न्हू. आं तुमकां खरें गोंयचो मोग आहा जाल्यार हें तुमी स्टॉप करचें मुगे भाशेन. इतल्यान तुमकां सगळ्यांक चड देबर करूं आनी चड तुमगे उगत पिडे कोना. आनी मुगे आतां दुसरो विडियो तुमकां थोडोसो तो तुमकां दाखयता सिनरी बिनरी. आनीक हांव सजमोतां तुमकां मुगेली ही स्पीच उलयली ती बरी लागता म्हूण बरी लागली म्हूण. आनीक मुगेलें तुमकां लायक जावपा तुमकां सगळ्यांक देबर करूं कित्याक तुमगे फूल सपोर्ट तुमी म्हाका कोताय म्हूण. थँक्यू. हॅलो आतां हांव मार्केटां वयतां तुमकां मार्केटां म्हज्या बारारी तुमकां हांव वता दाखोवपाक सदां भाशेन. हिंगा पावसूय जोडा कितें जोडा कशें आतां बरो हें आहा म्हण चड मार्केटां या आनीक नुस्त्याक कितें कितें घेवपाचो आसलो म्हण घेया चल. कित्याक हांवें पयस म्हणूंक जाय न्ही तेमचें घर रात म्हूण कांय करना पूण हांवें मोडपा जाय. मुगे अंतस्कत प्रमाणें हांव चलता.
तुजे हॅबीट एक दुसरे भाशेन हांव स्ट्रेट फॉवर्ड तें म्हाका डायरेक्ट फॉवर्ड उलयता फाटल्यान उलोवपा म्हाका गरज ना त्या खातीर हांव सगळें दाखयता तुमकां हियर मॅक्रल This one, sir. हियर इज ओके दिस ऑल्सो Fresh. Fresh from the sea. Ay, bukan anak. Mahirap na ng amin. या Oh, ayak din sa bawang. Kanan lagi. दिस बिग वन 300 na lang. Kaninggi ka na no. Kanal kaninggi tumpan dia. Aw. No, labi na pagkubulan. This and this same I think. Pagkutubil pakalagan. 300 lang. Speed how much kilo? Thank you. 200. 200 kilo? 200 per kilo. Okay. Give 1 kilo. 1 kilo. What is this? Mackerel or what type of mackerel? Huh? Okay. This fresh, right? Yes. Kilo enough, right? And This one. this what fish is one? Burot. And this Kutob. Matambaka. and what this? That. Tuna. No, this how much? 200. 200 lang. No, this one. 200. 200. Also 200. Okay, give 1 kilo. No discount? Huh? It's high today. The price is high because of the. What price is high? But, So I buy squid and this you must give discount. the storm. Yeah, but you must give discount. What is discount? Okay, I'll give you 10 pesos per kilo. 10 pesos per kilo. What is the name of this dish? Chicken with chili. Chicken with jelly, all this. Chili pahalang. Okay. Okay. No problem. Okay. Okay, vlogger. Yeah, miss, thank you. What is your name? Your name? Haley. Haley. Haley Sayas. Haley Sayas. Risty Flores. Let's see. My Progress. niece. Your niece. Chrisabel. Okay. Isabel? Yeah, we are first. How are you? How about Good business, huh? your business? Okay. What business like the brother of Susan? The same business. Okay. Okay, same. Gypsy. All their line, full business. Yeah. Completely. Okay. Daddy. पहिले तें दाखयलें तें तुमकां फॅमिली बिजनेस ओके मेन हायवे रोडाचेर तेंगे फॅमिली आहा तेंगे बिजनेस मासा शॉप आनी आतां तुमकां ग्रोसरी शॉपाचेर वयला ग्रोसरी शॉप दाखयता तुमकां तशें आहा पयर दाखयलें फाटीं आतां आमकां दाखोवया चल हे न्ही वचपा हे ना दाखोवया हे सगळें तुमकां दाखयता प्रायस आनी सांग बोला चकाचक बरें आहा हय शॉप बरें आहा न्ही म्हळ्यार सगळें म्हारगूच सवाय आनी कांय ना हिंगा तुगेले इकॉनॉमी बरी आहा पूण बरी आसल्या लागून तेंगे प्रायस म्हारग आहा तेंगेलो इकॉनॉमी बरी आसल्यार सवाय आसपाचो पूण कांय ना म्हारगूच ते म्हारगूच
शॉप टायम बरें आहा आख्खें बरो आहा सारकें सामान फूल टायट पॅक आनी थोड्यो वस्तू घेयल्याय वायनूय बी हिंगा गेला वायनूय हिंगा मेळटा